पण व्हायरल ऑडिओ जो झाला that has been attributed by Honorable Chief Minister in his speech yesterday to Captain Miriato. आता what is the subject matter of that? First thing, Captain Miriato has said that his voice is muffled, आपलो तो आवाजूच न्ही म्हणून हें ताणें म्हणिल्लें आहा. सेकंड, मुखेलमंत्र्यान म्हणलां की हें हातून हांव एक्सपोज जाता आनी कोण एक्सपोज जाता हें तें. लेट्स गो टू द टॉपीक. वॉट इज द सब्जेक्ट मॅटर? सब्जेक्ट मॅटर इज शटिंग डावन ऑफ मायनिंग. आता तो व्हायरल व्हिडिओ कितें म्हणटा की मायन ओनरांनीच मायनींग बंद उडयलें आनी तांणी बाब क्लावड आल्वेसाक बरोबर घेतलो आनी ते अरेंज करपाक हांव आसलो म्हणून. कळ्ळें काय? पयलें म्हणल्यार म्हजें मायनींग धंद्या कडेन कसलेंच रिलेशन ना. सेकंड, मायनींग बंद केन्ना जालें? 2012. आज आमी खंय आहा? 2024. 12 वर्सांनी हो सब्जेक्ट वयर सरलो. म्हाका कळना. 12 वर्सां म्हळ्यार चड जाली मरे. 12 वर्सांनी तुमी जागे जातात. मायनींग कोणें बंद उडयलें तें हें कसलीं फकाणां ही? आनी जें कितें तें व्हायरल ऑडियो कोण उलयता ताजें इतलें इमॅजिनेशन सामकें अशें म्हळ्यार आय डोंट नो वॉट टायप ऑफ इमॅजिनेशन इट इज, बट इट इज फार फॅच्ड. इट इज फार फॅच्ड फॉर एनी वन टू बिलीव दॅट मायन ओनर्स शट डावन मायनींग वेन दे वर मेकिंग मनी. फर्स्ट थिंग. सेकंड थिंग, वॉट एवर सेड एंड डन, जे मनीस मायनींग बंद उडोवपाक सामके कन्सिस्टंट आसले तेच मनीस तांचे बरोबर बशिल्ले म्हणटा. आनी म्हाका कांय मायनिंगाचें रिलेशनूच ना. म्हजो मायनिंगाच्या धंद्या कडेन कसलें रिलेशन ना. हांवें केन्नाच मायन ओनरांक घरा आपोवंक ना फॉर दीस पर्पज. नायदर हॅव आय कॉल्ड क्लावड ऑल्वेरीज फॉर दीस पर्पज. सो म्हजें कांयच रिलेशन ना. हांव एक मुख्यमंत्र्या कडेन मागता, ताका जर खरें सिरियसनेस आहा आनी ताका दिसता ह्या हातून कितें तरी तथ्य आहा म्हणून, he really feels that there is some sense in this, investigate it, go to the depth of it. I am ready for whatever investigation, because I have never had any meeting in my house. I am not related to mining and I have not done any such thing. This fertile imagination of somebody, कोणतरी असो बसला आनी कितें सोपनेला आनी तो उलयला इररिस्पॉन्सिबली आनी ते ताजें कॅच करून ताणें इशू केला. आतां हें कितें आनी कात ताजें इन्वेस्टिगेशन करचें. ताजें वाय जम्प कोणाचें नांव कित्याक पेड्यार करता तुमी? तातूंत खूब मनीस इनवॉल्ड आहाय. वन ऑफ देम इज मी. सो आय डोंट वॉन्ट टू बी असोसिएटेड विथ दीस मायनींग थिंग एट ऑल. म्हाका कांय मायनिंगाचेर सुरगत ना, म्हाका कांय ना. आय वॉज इन द ओपोजिशन एंड मोर ओवर एट दॅट टायम वी हॅड हर्ड मनोहर पर्रीकर क्लेमिंग टू राजदीप सरदेसाय दॅट आय शट डावन मायनींग. मागीर आमी आनी खंयचे आयले तर तातूंत कितें रे? सो ह्यो खबऱ्यो खंयच्या खंय व्हरून आतां कितें जाता, इलेसांवां आयल्या. इलेसांवाचेर चार्जीस, कावंटर चार्जीस कोणाचेर पॉलिटिशनां आहात ते करतात, पॉलिटिक्सान आहात. पूण दुसऱ्या मनीस जे राजकारणांत ना तांचें वगीत नांव कित्याक पेड्यार करुया अशिल्ले करून? तांची पळय पब्लीक सर्वीस आहा, तांचे थोड्यांचे धंदो आहा. Why just malign anybody just for the sake of politics? Now this is because of elections. 100%. Otherwise, why that issue has come up now? Mining got shut down in 2012. Today we are in 2024. 12 वर्सां गेली मरे. 12 वर्सांनी कसली खबऱ्यो घेवन आयल्या तुमी? खंयची काणी ह्यो? ही काणी मरे बरी. तूं जर सोपण्याला कितें एक दोन एक्स्ट्रा मारले धर, नाल्यार एक कसली गुळी घेतली आनी ती लागली तुका आनी तूं कित्याक कितें उलयता तसल्यो खबऱ्यो मरे त्यो. ते आनी जर सीएम असली फकाणां जर बिलीव करता जाल्यार लेट हिम इन्वेस्टिगेट इट, गो इन टू द डेप्थ ऑफ इट. आनी सगळ्यांक दूध का दूध पानी का पानी जावनी सारकें कोण आहा तो इनवॉल्ड भायर येवन दी. म्हजी चॅलेंज आहा, म्हजें कसलेंच रिलेशन ताजें ना, मायनिंगाच्या धंद्यान ना आनी ह्या लोकां कडेन ना. आनी सगळ्यांचें इन्वेस्टिगेशन जावचें दिसता. सगळ्याचें कर. एवरीबडी हू इज कन्सर्न कर. आय एम ओपन फॉर इट. आनी एक लास्ट विशय म्हणटा पळय